कुडचणे मारुतीगड हांगा धोकादायक स्थितीन आशिल्ले इमारतीक आमदार निलेश काब्राल हांणी स्वखर्चान संरक्षण वणत बांदून दिली। 2 वर्सां पयलीं उटंगराचो पावस पडिल्लो तेन्ना हे इमारतीची वणत कोसळिल्ली। समाजसेवक श्याम नायक हांणी मध्यस्थी करून आमदार निलेश काब्राल हांकां सांगून आमकां संरक्षण वणत बांदून दिली म्हणून आमी तांचे उपकारी अशें म्हणून थळाव्यांनी ताचे उपकार आटयले। दोन वर्ष पयलीं भयंकर पडत रातचो पावस बी पडत रिटर्न कॉलेक्ट जालो वयल्या मार्केटान उदक आयली आमी काबला सरा कडेन गेले आमचे शेतकारांनी रिटर्न बॉल पडिल्ल्यान आमकां हें जाता ब्रेन चॉकअप जाल्लें खूब त्रास जालो सामान गेले सामान मार्फतूच आमी गेले सामान हें केलें ताजे पयलीं सामान आमकां हें केलें इवन तो रोड डांबर घालपाक डांबर वीस पंचवीस डांबर घालो सामान आमकां हें करपा खातीर हें केलो। तुमकां कितें दिसता सामान इनिशिएटीव घेतलो मग खंय तरी काय जो रेटिंग वॉल जाता असो डेफिनेटली सामानाची गजाल कॉन्ट्रॅक्ट मध्ये हें आसपाक जाय फॅमिली कडेन आमी रेग्युलरली वचपाक शकना आमी थंय डायरेक्ट वचून उलोवपाक शकना सो आमी तांकांच धरताले सो तांणी खूब आमकां हेल्प केलो आनी अजून सुद्दां अशें बाकीचें सुद्दां कितें आसता बारीक मोठें काम आमी तांकांच धरतात की मातशें पळया म्हणून सो ते वचून मागीर थंय मुखार वतात सो आमचो स्टेप तो आमी आसली म्हूण जायना तातूंत भितर आमकां काब्राल सर आशिल्ल्यान ह्यो सगळ्यो गोश्टी जावून पडल्यो ज्यो आमी दामोर बसून हांकां भितर घेवन आमी दामोर बसून घालून दिलो सगळें हें करून तांकां खूब त्रास जाताले मुखार पयलीं आनी हाजे मुखारूच तांगे खूब कामां आसतलीं मुखार एक तांगेलो ओपन हें आसा थंय तांकां गार्डन कितें करपाचें तांची इच्छा आसा तांकां ती एनओसी हाड म्हणलें आनी हीच बी एनओसी हाडिल्ली जाल्यार आज रिटर्निंग वॉल जावन पडटा आशिल्लो पूण ते तांगे तो कोण भाटकार तांकां कोण म्हणटा ते मेळना जावन ताका लागून तो हात रिटर्निंग वॉलाक घालना ना जाल्यार तो रिटर्निंग वॉल जावन पडटा आशिल्लो आज तांणी दुरीक बेश्टो ताका चिरे लावन ते शिमेट काडून ते भशेन बांदून दिल्लें आसा पूण मुखारूय बी तांचे कडेन जाता जाल्यार ती एनओसी हाडून आमी पत्रावां कडेन उलोवन मुखार तें रिटर्निंग वॉल जावचो अशी म्हाका इच्छा आसा आनी ते काब्राल सर करतलो हें ताणें आपल्या पयशांनी केल्लें आसा हें स्वता आपले पयशे मोडून केल्लें आसा आनी हाजे मुखार कितें काम आसल्यार तांगेलें कितें काम ती म्हजे म्हऱ्यान येता हांव ताजे म्हऱ्यान तें पावयतां ती मॅसेज ताणें ती करून तांकां दिवची अशी म्हजी इच्छा।